कॉमस्कोर नुसार आता isakal.com आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट। प्रत्येक अपडेटसाठी isakal.com ला नक्की भेट द्या। नावेली विलेज पंचायत मीटिंग ऑर्गनाइज केली बिकॉज ऑफ द मॉन्सून सीजन। आता कितें जालां नावेली विलेज आमगेले 4 डिपार्टमेंटाची काम चलता। पयसो आसा नंबर 1 अंडरग्राउंड केबलिंग 3 फेज ओके। सो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आपयले आमी अलॉंग विथ द कॉन्ट्रॅक्टर। तेमी डिगिंग करून जायते ड्रेनेज डॅमेज केले, थोडे आमगेले रोड कट केले। सो ते रिस्टोर करून पावसा पयलीं नंबर 1 नंबर 2 सिवरेज डिपार्टमेंट PWD ते फाटली कितले वर्सां सिवरेजी लायन अजून कनेक्ट करपाक जावना म्हणटा। सो तेमी जायते रोड पिड्यार केले, गटर पिड्यार केले आनी ते चेंबर बांदता ते आमगे मोस्टली मांडोपा ब्रिजी कडेन तेंगे पंपिंग स्टेशन आहा थिंगाय तेमी जायते ऑब्स्टाक करून दवरलो आहा। सो तेजेरी आमी कित्याक पावस येयलो जाल्यार माणपान ब्रीज ओवरफ्लो जाता। सो तेका ब्रिजी त्रास जावपा जायना लोकांक आनी लोकांक मागीर आमकां पावसान त्रास जाता। सो तो एक आहा। तिसरो डिपार्टमेंट PWD वॉटर सप्लाय मांडपा एक ओल्ड ब्रिज आशिल्लो तो मोडून तेजे पायपलायन आशिल्ली ती उदकाची ती दुसऱ्या ब्रिजेर घायल्या, ऑल्टरनेटीव ब्रिज आहा। सो तेणें बी थिंग लीक करून दवरला, पायपलायन घायल्या अशी सोडून गेला। सो लोक कंप्लेन करपाक लागले आनी चवथो डिपार्टमेंट आहा तो आमगेलो PWD रोड्स मांडो ब्रिज आहा थिंगा पोन्नी ब्रिज मोडपाक तेमी आमगेले गणेश इमर्शन करपाचें ती हें आहलें गणपती पावोवपाचें। सो तेमी तें मोडलां। सो आमी सांगलें तेन्ना हे पावसा पयलीं तें बांदून कर आनी ते इमर्शनूय बांदून तेजे उपरांत आमगे लोक तरकार वयता थिंगा। सो तेंकाय वचपाक ते बांदना वयल्यान त्रास जाता। सो हे सगळें एकठांय करून पंचायतान थारायलें मागीर मंथली मिटींग बॉडी डिसिजन घेतलें तेंकां सगळे जॉयंटली आपय अलॉंग विथ द कॉन्ट्रॅक्टर्स आनी तेंचे कडेन एक काम करून तितले बेगीन बिफोर द मॉन्सून सो दॅट इट बी प्रॉब्लेम जावपाक जायना आमकां पावस